और आने वाले समय में गोवा शहर के सामने और भी भयानक वारदातें आने वाली थी। इसके you all are wanting some hot news and you all spreading it all over. Please, I don't want this to anymore continue. I request you all to please stop this. Strict action will be taken against whoever has done this. तितलेच सांगता तुमका की एवरी टाइम परत असे बायलांच्या बद्दल उलयता पळय ते तुम्ही कळ दॅट हॅज टू स्टॉप विदाउट एनी रिजन कितें स्टोरीज काड जी गोष्ट जावंकूच ना ती जाला म्हूण दाखोवप आनी नांव ना काडटा बदनामी करप सोशल मिडियाचो गैरवापर करप। आतां हांव तांकां डायरेक्ट रिप्लाय दिना, म्हाजो इनडायरेक्ट रिप्लाय इतलीच, म्हाजेर तुमी जाता तितले वार करा, पूण एक चलयेचें नांव घेवप, एक यंग भुरग्याचें चली मनशाचें नांव घेवप, म्हाजी बदनामी करपाक। आतां हांव आयकतां कोण तरी खूंय स्टुडियोन बसोन घेवचें पडलें। कारण एक आसा, ज्या दिसा हांवें म्हटलेलें घोव खंय तुजो, तेन्ना घोवाक दुसरे दिसा हाडलो। सगळ्यान बरी गजाल जेन्ना दोगांय घोव बायलान स्टेटमेंट आपलो दिलो ते आमकां पळोवन खरेंच आमी समाधान। कित्याक खुबशे लोकांचे तर्क अशें आसलेले, घोवाक खंय तरी बांदून घातला, घोवाक खंय तरी लिपयला आनी हे सगळें कान चल्ल्या। कोणाचें नांव घालूंक नासलेले, पण इतले आमकां तुका सांगता शेनवारा पासून खुबशे फोटो येयले, आमी खंयच तो फोटो उपयोग करूंक ना। आज आमी सांगूंक येयल्या सगळ्यांचे मेंबरां सगळीं येयले, एकूच सांगपाक आमी 2 लेटरां केल्या। एक सभापतीक केला की जाता तितल्या बेगीन हो तुमचो मिनिस्टर आहा ताका घरा धाडपाचो, जाता तितल्या बेगीन। आज कितें तरी एक्सप्लेनेशन आयलें, सो कॉल्ड कोण जे आसा ते आनी ताजो घोव कितें जें आसा ते, आनी तांच्यांनी एक स्टेटमेंट जो केलो की ह्या मनशाक कोण जो कन्सर्न हांगा मनीस आनी मिनिस्टर जो आसा ताका सोंपयतलो जाल्यार देव दामोदर पयलीं सोंपचो पडटलो म्हणून। हांव थंय प्रेस कॉन्फरन्साक आशिल्लो जाल्यार हांव चपलांनी मारपाचो दोगांयकूय। आनी ह्या पावर स्कॅम एक्युज्डाचे सेक्स प्रिडेटर इन्फंटायल निम्फोमेनियाक जो आसा ताका देव दामोदरा कडेन तुमी कंपेर करता, हांव खोटांनी मारपाचो तांकां, हें अत्यंत निषेध। कि वक्त रहते इंसान सतर्क होकर अपने जज्बात को काबू में रखकर अपने कदम पीछे हटा ले और अपनी जिंदगी को एक नई दिशा की तरफ मोड़ने की कोशिश